Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आणि एक टुर्नामेंट होता जाल्यार एक 15 ते 18 मॅच जाताय त्यो गेम जाताय सो वेर इज द फंड अवेलेबल सो दिस इज गव्हर्नमेंट्स ड्युटी टू मेक शुअर दॅट सेफ्टी इज प्रायोरिटी नॉट ओनली फॉर फुटबॉल फॉर एव्हरीवेअर सो तेंगे एम्ब्युलन्स मॅनेजमेंट सिस्टम इज अ टोटल फेलियर सगळे एम्ब्युलन्स फोन जालो आहे पूण हेंक जाय प्रायोरिटी ब्रिज बांदपाक हेंक जाय प्रायोरिटी टावर बांदपाक जुवारीचे टावर येवपाक कोट्यांनी पयशांचो गुड बट तेज्या पयलीं एम्ब्युलन्स सारको करपाक जाय न्हू लोक उरलो जाल्यार टावर चुपा वयता मरे सो मुगे डिमांड हा की यू ऑल हॅव टू पुट युअर एम्ब्युलन्स मॅनेजमेंट सिस्टम इन प्लेस हो आमचो दिल्ली मॉडल जो बाडाल्यान हेल्थ मॉडल आहा इज अ फेल मॉडल आज तुका दाखयला मनशाचो जीव साल्वा करपा जायना एक एम्ब्युलन्स ना सो दिस इज अ व्हेरी सॅड थिंग लेट अस नॉट डू पॉलिटिक्स ऑन दिस एंड ऑल्सो लेट अस नॉट ब्लेम एनीबडी बट लेट अस वर्क ऑन समथिंग हाऊ वी कॅन इम्प्रूव्ह द सिस्टम. डेलनाच्या मरणाविषयी जीएफएचो प्रेसिडेंट कितें म्हणटा ते आयकात. GFA itself organized 15 leagues. So village tournament जे जाता, we give permission to them आणि they organize. But it is not कोणाच्यानूच अशें थिंगा फिक्स एक एम्ब्युलन्स धरून it is not possible. But फ्युचरान असले एक्सिडेंट जावपाक इन्सिडेंट जावपाक नाका म्हणून we will take care आणि GFA will work on the CPR or first aid provide करपाक तेजे ट्रेनिंग दिवपाक. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.